नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या आयच्या आमच्या अस्तुरी कार्यावळीन सगळ्या दर्शकांचे हांव निमा आमोणकर मना काळजांतल्यान स्वागत करता. स्वच्छ भारत अभियान ही भारत सरकारान सुरू केल्ली एक राष्ट्रीय स्वच्छता मोहीम जावन आसा. राष्ट्रपिता महात्मा गांधीजींच्या 145व्या जयंती दिसा ही भारत सरकार अभियानाची घोषणा केली गेली. तो दीस आशिल्लो 2 ऑक्टोबर 2014. ह्या अभियानाच्या अंतर्गत सगळे रस्ते, गांव, वाडो, गल्ल्यो हें सगळें स्वच्छ करप, स्वच्छ जावप हो हाज्या फाटलो हेतू जावन आशिल्लो. 2021 पर्यंत तर स्वच्छतायेची पातळी वाडयत संपूर्ण देशाक स्वच्छ करपाचें एक ध्येय आशिल्लें. स्वच्छ भारत अभियान हें ग्रामीण तशेंच शहरी भागांनय राबयिल्लें गेलें वता. ग्रामीण भागांत तर सगळी अस्वच्छता बऱ्याच प्रमाणांत आशिल्ल्या कारणान हागणदारी मुक्त गांव करप हें उद्दिश्ट आशिल्ल्यान शाळा, आंगणवाड्यो, सार्वजनीक जाग्यांनी शौचालयां बांदून दिवप तशेंच स्वच्छता मोहीम ही म्हणजे कचरो विल्लेवाट बरे योग्य रितीन करपा खातीर सगळे हे एक्टिविटीज चालू केल्यो गेल्यो. म्हणजे भरपूर प्रमाणान स्वच्छता कशी जावची हाजेर भर दिवन लोकां मदीं स्वच्छतायेची जागृताय हाडप आनी तांकां आरोग्यपूर्ण जिवनाचें म्हत्व पटवून दिवप हो हाजे फाटलो मुख्य उद्देश जावन आसा. स्वच्छ भारत अभियाना अंतर्गत काम करपी कार्यकर्ते, वर्कर्स कोणी आसात पळय तशींच जबाबदार व्यक्ती जाणी बरे भशेन हें काम फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करीत आसात, तांचो स्वच्छता सर्वेक्षण एवॉर्ड दिवन गौरव केल्लो गेलो वता. आनी ह्या वर्सा 2024चो स्वच्छ गृहिणीचो पुरस्कार प्राप्त जाला दोंगुर्ले ठाणे पंचायतीच्यो प्रविणा गांवकर हांकां. प्रविणा गांवकर हांणी 26 जानेवारीक नवी दिल्लीक वचून हो पुरस्कार घेतिल्लो आसा. आज प्रविणा गांवकर हांगा आमच्या स्टुडियोन उपस्थित आसा आमचे बरोबर आनी तांचे कडल्यान आमी सगळी ही म्हायती जाणून घेवया स्वच्छ भारत अभियान तांच्या पंचायतीन कितें कितें उपक्रम जातात त्या बद्दल. तेन्ना तांचें आमी स्वागत करुया. प्रविणा, आयच्या कार्यावळीन तुज्या मना काळजांतल्यान स्वागत आसा. सगळ्यान पयलीं हांव तुजें अभिनंदन करता हो पुरस्कार स्वच्छ गृहिणी पुरस्कार तुका प्राप्त जालो त्या बद्दल. आनी हो हें फक्त 70 गांवांकच न्हय तर संपूर्ण गोंयांक ही एक अभिमानाची आनी आनंदाची गजाल जावन आसा. सगळ्यान पयलीं आमी उत्सूक आसात तुजो जल्मगांव, तुजो पंचायती शिक्षण तशेंच पंचायती पर्यंत तुजो प्रवास कसो जालो तो जाणून घेवपाक. नमस्कार. म्हाजो जल्मगांव म्हटल्यार 70नीच दाबे अशें गांवाचें नांव आनी त्या गांवान हांव ल्हानाचें व्हडलें जालें आनी म्हाजें शिक्षण म्हणजे SSC पर्यंत जालें आनी SSC जाल्यार आमची आई सदांच बरी नासल्या कारणान म्हाका फुडलें शिक्षण घेवपाक मेळोंक ना. म्हाजी धाकटी भयण आसली तेंच्यांनी शिक्षण घेतलें सो हांवें 10वी पर्यंत शिक्षण केलें आनी थंय स्टॉप जालें. मागीर म्हजें लग्न जालें उपरांत हांव 70न ठाणे पंचायती म्हणजे ठाणे गांवांत म्हजें लग्न जालें. आनी थंय मागीर तुजो पंचायतीन एंट्री कशी जाली? सो लग्न जाल्यार उपरांत हांव कशें एक घरानच एक चूल आनी मूल सांबाळपी अशीच बायल आसली आनी म्हाका फुडें काडपी अशें आमचें म्हणजे सद्या तेन्ना तरी म्हाका दिसनासलें कोण आसलें. म्हणजे मागीर कितें केलें हांव जेन्ना भायर सरूंक लागलें तेन्ना म्हाजो चुलत देरेक समाजकार्य करपी असो बरो मनीस आसलो. सदांच आतां तो ह्या जगात ना अशें म्हणून पूण तरी पूण म्हाका तिची खूब याद येता आनी सदांच सगल्यांक मदत करतालो तो. कोण अडलेल्यांक अशें म्हणटा सदांच तांकां पावतालो. आनी तेणी एक दीस आमी अशी बसली आसतना तिणी म्हाका विचारलें बाकी सगळे गांवांनी ग्रूप आसा, महिला मंडळ आसा, ते फुगडे घालतात, भजन करतात, सो तुमी कित्याक करिना, तुमी ग्रूप करा अशें म्हणून तेणी आमकां फुडें काडलें. तेन्ना हांवें ताका कितें सांगलें बाबल पळय आमी ताका सगळीं बाबल म्हणटालीं, तेजें नांव फटी गांवकर आसलें आनी आमी सदांच ताका बाबल म्हणटालीं. हांवें म्हटलें बाबल आमी फुडें सरता पूण आमकां सपोर्ट करपाक कोण तरी जाय न्हू. तेदे वेळार तेणी सांगलें आपूण फाटल्यान तुमच्या सदांच फाटल्यान आसा गो, तुमी फुडें सरा आपूण तुमच्या फाटल्यान आसा. सो तेणी आमकां फुडाकार करून हांवें म्हाज्याच वाड्या वयली 20 बायलां एकठांय केली
आणि एक ग्रुप केलो माझे म्हणजे महिला मंडळ असे केले. माझ्या महिला मंडळाचे नाव असले श्री मंडळगिरो कोळगिरो महिला मंडळ असे. आणि आम्ही ते महिला मंडळ अंतर्गत म्हणजे तो सदांच आमकां आयज समज कितें काम आसा कितें प्रोग्राम आसा कितें सदांच आमकां सांगतालो तो आणि आम्ही तेजे फाटल्यान सदांच ती कामां करताली. बरोबर. म्हणजे एक महिला मंडळाचे माध्यम तुका ताणें सुरू करपाक दिले. थंयच्यान तुका एक बायलां एकठांय करपाची एक समाज कार्याची अशी आणि म्हाका एक उर्बा कशी म्हणजे उमेद कशी जागयली म्हाज्या भितर तेणी. आतां पंचायतीक मागीर कशें जॉईन जाले म्हणजे खंय काम? सो ते महिला मंडळ झाले सो माझ्याच महिला मंडळाची एक हे म्हाजो म्हणजे एक महिला पंच आम्ही तिका फुडें हे केले आम्ही तुका सपोर्ट करता सो तू पंचायतीक इलेक्शनाक राव अशें म्हणून. आणि ती मागीर पंचायतीच्या इलेक्शनाक रावली सो निवडून येयली ती सरिता गांवकर म्हणून. आणि ती पंच जाली. पंच जाले उपरांत जी पंचायतीची जे कामां आसतली पळय ती तिचे म्हणजे पंच आहल्या कारणान तिका खबर आसली न्हू आयज पंचायतीन हो प्रोग्राम घेवंक जाय स्वच्छते एक कितें तरी घरोघरी वचून कचरो कशें हे दिवपाक जाय अशें कितें तरी सदांच ती सांगताली आमकां. आणि हांव अध्यक्ष असल्या कारणान ती म्हाका सांगताली न्हू. आणि मागीर म्हाज्या बायलांक एकठांय करून ती आमच्या वांगडा येवन अशी आमी म्हाका ती फुडें काडटाली आणि आमी आमची कामां करताली. तेन्नाच्यान तूं पंचायती कडेन जॉईनशे जाले. म्हाका सांग ठाणे डोंगुर्ली पंचायत हाच्या बद्दल मातशें आमकां जाणून घेवंक जाय. कितें प्रभाग आसा हें आसा त्या बद्दल? हय हांव रावता ते प्रभाग नंबर 4 अशें म्हणून. सो ते खरें म्हणजे म्हाजे पंचायत आसा पळय ते पंचायतीचे सगळे सेक्रेटरी जावं जाल्यार पंच मेंबर बाकी सगळे पंच मेंबर आतां म्हाजी ती पंच म्हणटाली ते म्हाजे मेंबर सरपंच आसा ते. सो ती सदांच सहकार्य करतात म्हणजे कसलें काम आसलें ते आमकां सांगता आणि आमच्या वांगडा वावरून ती आमी सगळी एकठांय जावन अशी आमी कामां करता. बरोबर. कितले गांव बी आसा अशें? हय आमची पंचायतीत 7 डोंगुर्ली पंचायतीक आसा 7 विलेजी आसा. हय त्या अंडर पंचायती अंडर 7 विलेजी आसात. तूं पंचायतीन सक्रिय कशें आसा म्हणजे कितें जबाबदारी घेता? तुका स्वच्छ गृहिणी अवॉर्ड पुरस्कार मेळिल्लो आसा म्हणजे तुवें स्वच्छतायेच्या बाबतीन खुबशें अवेरनेस अशें लोकां मदीं बी केलां. तुज्या कामा बद्दल थोडें जाणून घेवया. म्हाजें काम म्हणजे हांव तेंकां ते म्हाका सपोर्ट करताले आणि कितें आसलेलें आमी एकामेकाक सांगून अशीं कामां करतालीं. आणि आतां ह्याच म्हणजे पयलीं हांव अशेंच आणि आतां ह्याच 4 वर्सांक हांवें CRP म्हणून काम जॉईन जालां. आणि तेका लागून हांव कशें म्हाज्या पंचायतीक 42 ग्रुप्स आसा आणि ते 42 ग्रुपाक प्रत्येक ग्रुपाक 20 मेंबर आसा अशें म्हणजे प्रत्येक ग्रुपाचे 20 मेंबर म्हणजे खूब जाले न्हू. ते ग्रुपां कडेन वचून हांव आतां तेंच्या कडसून तेंकां अवेरनेस प्रोग्राम सांगता अवेरनेस करता ह्या अशें प्रत्येक प्रोग्रामाचे. बरोबर. नागरिकां मदीं जागृताय हाडपाक पंचायती मार्फत तुमकां प्रमोट करता तुमकां धाडटा. तुमी कशें लोकांक कन्विन्स करता कितें कार्य? हय म्हणजे आमचे पंचायतीत हांव गेले जाल्यार ते कितें म्हणटाले पयलीं आमचे सेक्रेटरी उलोवपाक सेक्रेटरी जाल्यार पंच अशें ते आसता तेंचो आमचे पंचायतीक एक गार्बेजची हे आसा व्हॅन आसा सो टेम्पो ती आठवड्यान एकदां गार्बेज कलेक्शन करूंक सगळे 7 गांवांनी भोंवताली. पण लोकांचे हे तेंच्यांनी कितें सांगलें आमकां ते वर्कर आसले तेंकां हरशीं बाबड्यांक पेमेंट चड ना पण ते अशें बरें काम करता समाजसेवक अशें म्हणून काम मना पासून काम करतात ते. आणि तेंकां पेमेंट चड ना पूण तरी सुद्दां ते करताले आणि लोक तेंकां कचरो दिनासले तेंच्यांनी मागीर आमच्या कडेन उलयले सरपंचा कडेन सेक्रेटरी कडेन उलयले. सो लोक कचरो दिवपाक मातशें हें करता म्हणजे खेड्या गांवांनी कशें लोक कचरो दिवंक पयना न्हू आपल्या दारा फुडें उजो घालता नाल्यार फाटल्यान व्हरता आनी उजो घालता. सो तुमी तरी कितें तरी वचून तेंकां सांगा अशें म्हणून. मागीर आमचे पंच सरपंच जाल्यार आमी म्हाजे महिला मंडळाचे मेंबरांक घेतले आनी आमी घरोघरी तेंच्या वचून सांगले प्रत्येक लोकांक. सो कचरो आहा तो पळय गार्बेजची गाडी येता न्हू सो तेंकां दिया. ती कितें म्हणटाली आमी दिना आमी उज्यान घालता उजो पेटोवंक जाय आमकां प्लास्टीक अशें कितें कितें सांगताली नाजाल्यार आमी फाटल्यान व्हाळ आसा ते व्हाळान व्हरून उडयता अशें म्हणून. मागीर तेंकां आमी पटोवन सांगलें ते उडयता पळय प्लास्टीक तेजें आमकां प्रदुशण जाता खूब आनी ते आमकां आमच्याच लोकांक त्रास जाता तेचो. आनी आमची गोरवां आसा पळय कितें ती हे कचरो आहा तो खातात आनी तेंच्या आरोग्याचेर परिणाम खूब जाता आनी अशी खूब गोरवां बीन मेल्ली आसा. हय तेका लागून आमी तेंकां पटोवन दिलें की तो कचरो तुमी ना उडोवचे पेक्षा सो गाडी येता न्हू तुमी पिशवी तेंकां पंचायती अंडर एक प्लास्टीक बॅग दिता ते बॅगान घालून दवरा आनी मागीर ते व्हरतले.
अशें म्हणून सो आतां ते आमचे सगळे लोक तशे गॅर्बेज सगळो दितात म्हणजे हेंच सांगूंक सोदतालें की हांव तांकां फक्त अवेरनेस तुवें शिकोवची पडटा की कितें हाजो दुश्परिणाम कचऱ्याचो कशाय कसो विल्हेवाट लायली जाल्यार कितें जातलें हें काम तुमी केल्लें आसा आनी ते घरोघरी वचून केल्लें आसा तो ओलो कचरो हो आज सामको देशान म्हणटा तसो हय आनी मेजर प्रॉब्लेम आसा हो तुमी योग्य तरेन विल्हेवाट ओला कचरो आनी सुका म्हणून आसता ताजें कशें हें करतात मॅनेजमेंट सुको कचरो आमचे पंचायतीचे गाडी येवन व्हरतात ओलो कचरो उरता मागीर आमी कितें केलें आमी आतां आमचे मंथली एक मिटींग येता आमी प्रत्येक ग्रुपा कडेन वयता आमी रातचे मिटींग घेवपाक तेंची मिटींग आसता तेन्ना आमी वयता तांकां ती कितें म्हणटा आमी तुमी ओलो सुको कचरो व्हरता पंचायत आमी ओल्या कचऱ्याची करचें कितें सो आमी तांकां मागीर एक न्यूट्री गार्डनाचें सजेशन दिता न्यूट्री गार्डन मिन्स आमच्या फाटल्यान थोडोसोच जागो आसता पळय ते जाग्यान आमी इल्लोसो डोबरो मारून ते ओलो कचरो आसा डोबऱ्यान घालप एक 15 दीस तो डोबरो भरलो काय ना डोबरो पुरप आनी आमी भाजी करता इल्लीशी आमच्या खाय पुरतीत तांबडी भाजी जावं मुळो अशें आमी सगळे लोक करता तेका ते सारें काडून तेका घालचें म्हणटा आमी जे सारें विकतें हाडटा पळय ते साऱ्यान हें आसता कॅमिकल जावं कितें तरी आसता सो आमी हें आमच्याच घरा आमीच कशें म्हणटा कचऱ्या पासून सारें जाता सो ते सारें घालून आमी भाजी करूंक शकता म्हणजे वेस्टा पासून कितें तरी बरें तयार कितें तरी जाता सो तेका नाच समज कोण भाजी करिना जाल्यार कोणच्या फाटल्यान एक केळी आसता जाल्यार कवा तो माड कितें तरी लायल्लें आसता सो आमी ते सारें तेका घालूंक शकता आनी तेजें हें जाता बरें जाता पूण हें प्रात्यक्षीक तुमी दाखयलें तांकां हय दाखयलें म्हणजे आमी तांकां प्रत्येक सांगलें वचोन ग्रुपान प्रत्येक अशें म्हणजे ग्रुपान एक 20 बायलां आसा आयज ह्या ग्रुपा कडेन गेल्यार तांकां सांगलें ते पटोवन दिलें तशें करप म्हणून सो ती बायलां आजून पर्यंत तरी आयकता 100% ना पूण आयकता बरोबर म्हणजे इल्लें इल्लें करून जातलें अवेरनेस इल्लें करून वाडटा न्ही म्हणजे हो जालो सुक्या आनी ओल्या हाजो हो सामको प्रश्नूच आसा आनी तो प्रत्येकान घरा कडेन इल्लें इल्लें केल्यारूच तो हें जातलो आनी मेजर आसता तो तुमी म्हाका दिसता प्लांटाक धाडटा आमच्या पंचायतीक एक शेड बांदलेली आसा सो ते व्हरून थंय शेडीन दवरतात सुको कचरो तो आनी मागीर ते भायर दितात म्हणजे अशें करून कचऱ्याची एक विल्हेवाट बरे भशेन लावपाची तुमी मार्गदर्शन केलें आतां एक मेजर गांवांनी म्हणटा तो प्रॉब्लेम हागणदारी उगड्यार संडास करप शौचालय हाज्या खातीर शौचालयां बांदून आतां तुमी बांदून दिल्यात म्हणजे आसात सरकारा मार्फत बांदली गेली पयलीं परिस्थिती कशी आशिल्ली आनी आतां कितें तुमकां डिफरन्स दिसता पयलीं म्हणजे सकाळीं उठले काय लोक तांबयो घेवन अशे व्हाळाचेर वयताले ते दिसताले आनी खंय गेल्यार वास असो म्हणजे दुर्गंध अशी येताली सो आतां त्या म्हणजे प्रत्येकाच्या घराघरान टॉयलेट असल्या कारणान तशें कोण व्हाळार वचना आनी तशें दिसाय बी ना सो ते बरें आसा आतां म्हणजे खंय खंय आतां तुमी शाळांनी हांगा केल्या शौचालयां जाल्या ते हांवें म्हाजे पंचायतीन म्हाका सेक्रेटरी आनी सरपंचान कितें सांगलें भाभी पळय एक बायो टॉयलेट म्हणून एक हें आसा तेजी ट्रेनींग आसा 2 दिसांची सो तूं करतली ट्रेनींग तुजें आमी नांव घातलां हांवें सांगलें हय सर हांव करता ट्रेनींग आनी वयता म्हणून आमचे 70 ब्लॉकानूच पिसुल्ले पंचायतीन ती ट्रेनींग आसली 2 दिसांची ट्रेनींग आसली ती हांवें ट्रेनींग घेतली आनी अशें घरांनी वचून तांकां मागीर तांकां सांगपाचें आसलें काय ते टॉयलेट कशें क्लीन दवरप बायो टॉयलेट ते क्लीन कशें दवरप तेका हांवें लोकांक वचून तेजें हें केलें सांगलें वचून ते बायो टॉयलेट म्हणजे तेका सुको दवरूंक जायना कित्याक ते बायो टॉयलेट आसता पळय तेका बॅक्टेरिया म्हणून जीव किटाणू घालतात भितर ते समज सुको जर टॉयलेट ना यूज करच्या पयलीं उरलो जाल्यार ते किटाणू आसता ते मरोन वयतात आनी मागीर ते टॉयलेटचे कांय उपयोग जायना सो तुमी टॉयलेट बांदलो आमी तुमकां टॉयलेट दिलें ते टॉयलेटाचो यूज करूंक जाय म्हणून सांगलो आनी ते टॉयलेट यूज करतना समज भितर कितें आसा म्हणजे पिरियड टायमार कितें हे बी उडयता पळय तशें कितें उडोवप ना त्या पॅड्स उडोवप ना त्या टॉयलेट म्हणजे तो चॉकअप जातलो आनी तो पाड जातलो अशें म्हणून नाजाल्यार मागीर ते टॉयलेट क्लीन करतना आमी आतां फिनायल बी त्या टॉयलेटान घालप ना समज ते टॉयलेटान फिनायल बिनायल घातले न्हू ते किटाणू आसता पळय ते मरतले तूं आमी तो बेस्ट टॉयलेट क्लीन दवरप अशें म्हणून आमी ते लोकांक तशें पटोवन दिलें सगळें म्हणजे ह्यो बारीक सारीक गोश्टी तांकां खबर नासताली ह्यो तुवें पयलीं शिकून घेतल्यो आनी मागीर तांकां लोकांक म्हणूनच दर्शकांक सांगूंक सोदता की वोगीच ताका स्वच्छ गृहिणीचो एवॉर्ड मेळूना ताणें वचून त्या तळेगाळ्यांतल्या लोकां कडेन पयलीं स्वता शिकलें मागीर तांकां गायडन्स दिलें हाका लागून खूब अवेरनेस आनी बरें काम जावपाक पावलें
स्वच्छ गृहिणीचो पुरस्कार तुका मेळ्ळो अशें म्हूण तुका बातमी आयली, कितें जालें तुजें रिएक्शन? आनंद हो जातलोच. आमचे पंचायतीचे सेक्रेटरी सरान आमकां फोन केलो, प्रवीणा भाभी तुजें नांव सिलेक्ट जालां. सर खंय सिलेक्ट जालां? सर स्वच्छ गृहिणी म्हणून तुजें नांव सिलेक्ट जालां आनी सर तूं वयतलें न्हू म्हणून. हांवें म्हटलें सर हांव दिल्लीक म्हणजे 70 ब्लॉकान कोण आसा आनी सर तूं एकटें धा म्हणलें. सर हांव एकटें वचपाक काय भियनाका असो तेणी म्हाका सांगलें भाभी भियोप ना आनी हें असलें संदी परत परत मेळना, सो तूं मिस करूं नाका ही आनी कशें तरी करून तूं चल अशें म्हटलें. आनी म्हाका खरेंच खूब खुशी जाली काय हें अवॉर्ड म्हाका मेळटा आनी खरेंच म्हाका दिसलें हांवें जें काम केलें तेजें म्हाका मेळ्ळी आनी लोकांनी कितें म्हणो पूण म्हाका म्हाजें हेजें मेळ्ळें. सो हय म्हणजे जें तुका सोंपयल्लें पंचायतीन तें तुवें वचून ट्रेनींग घेतिल्ली आसा जावं लोकां मदीं भोंवून तांकां अवेरनस हें केल्लें आसा, तयार केल्लें आसा. आनी कितें तें बायो टॉयलेटाच्या बाबतींत सुद्दां शिकिल्लें तुजें तुवें उपयोगान हाडलें, ताजें तुका फळ मेळ्ळें. बरोबर. एवॉर्ड हो व्हडलो इम्पॉर्टंट न्ही पूण ताजें कोणें एप्रिसिएशन करप, दखल घेतली. सो तेका लागून हांव म्हाज्या सेक्रेटरी पंचायती मेंबराचे सेक्रेटरीचे जावं आमच्या पंचायतीचे सर्वेश गांवकर सर आनी सरिता आमची सरपंच सरिता गांवकर जावं जाल्यार आमचे बाकीचे पंच मेंबर आनी म्हाज्या महिला मंडळ जालें आनी म्हाजे बाकीचे 7 गांवाचे महिला म्हाज्या वांगडा जितके काम करता तितकेंच हांव खरें मना काळजासून धन्यवाद म्हणटा. बरोबर. कित्याक तेंच्यांनी म्हाज्या कामाची दखल घेतली आनी म्हाका फुडें घातलें. आज तुका तें हें मेळ्ळें न्ही. हय म्हाका ती संदी तेंच्यांनी दिली अशी जाली. म्हणजे हांवें काम केलें पूण तेंच्यांनी म्हाका हें केलें. आनी म्हाका दिसता स्वच्छ गृहिणी म्हणून एवॉर्ड पूण बेजीक स्वताक पयलीं स्वच्छतेचें हें आसूं जाय. हय स्वता स्वच्छ ना, घर स्वच्छ ना जाल्यार तूं दुसऱ्याक शिकोवंक शकना. तेन्ना म्हाका दिसता कित्यो क्वालिटीज तुज्या आंगान आसतल्यो. हांव म्हणना म्हाज्या आंगान आसा अशें म्हाका दुसऱ्यांनी म्हणप न्हू तें तुज्या आंगान आसा. न्हय न्हय म्हणजे घरांतल्यान तूं करता ती स्वच्छता. म्हाज्या पंचायतींत गेलें काय ना हांव पंचायत वयता, म्हाजें काम आसता केन्ना सेल्फ हेल्प ग्रुपाची आमी मिटींग पंचायतच्या हॉलान आमी घेता. सो आमच्या पंचायतीन गेले काय म्हाका थंय स्वच्छ गृहिणी येयली हांव म्हणटा म्हणजे म्हाका म्हाज्या मनाक खरेंच खूप बरें दिसता. बरोबर. हय कोणी तरी म्हाका म्हणजे हांव आसलेले स्वच्छ आसलेले जाणीव करून दिली. हय दिल्ली वचपाचो प्रवास कसो जालो, कितें एक्सपिरियन्स? कित्याक तूं म्हणटा तूं केन्नाच पावूं नाशिल्लें. बरोबर. सहजासहजी कोण पावना, तुका चान्स मेळ्ळो तूं पावलें. कसो आशिल्लो एक्सपिरियन्स? दिल्लीचो प्रवास म्हणजे आमकां जी आमच्या वांगडा जे गोव्यासून आमकां एक मॅडम धाडलेली पूण तिणे सुद्दां आमकां खूब सपोर्ट केलो आनी आमच्या वांगडा कांयच आमकां अशें कमी पडोवंक दिवंक ना. तिणी आमच्या फाटल्यान सदांच रावली आनी आमकां खूब हेल्प केली. तिचें मार्गदर्शन जाय पडलें. बरोबर. सो आमी दिल्ली गेलो आमकां कितेंच खबर नासलें न्हू, सो तिणी आमकां खूब हेल्प केली. आनी थंय तुमकां कितें अशें म्हणजे पुरस्काराचें म्हणजे पुरस्कार खंयच्या रुपान मेळ्ळो? हय आमकां एक बॅच दिलें हांगा लावपाक. सो गांधीजीचे चश्मा तशें कित्याक गांधीजीचें स्वप्न आशिल्लें स्वच्छ भारत आसा म्हाजे कडेन तें बॅगान आसा. हांव लावपाक विसरलें सॉरी. आनी तें आमकां दिलें म्हणजे आमकां तो मान तो तेजो आमी स्वच्छ गृहिणी तेज्या वरसून वळखली वयतली. आनी आमचे तेंच्यांनी एक बुकलेट छापलें. सो 26 जानेवारीच्या आदल्या राती 3 आमकां मुख्यमंत्र्यांच्या हस्ते ते आमचो एक प्रोग्राम घेतलो आनी तेंच्यांनी ते बुकाची तेंच्या हस्ते ते बुकाचे उद्घाटन अशें केलें आनी आमकां प्रत्येकाक एक ते बूक दिले आनी त्या बुकार आमचे प्रत्येकाचो फोटो छापला आनी तेजेर आमी कितें केलां पळय म्हायती ती सगळी बरयल्या. आनी ते फूल भारतभर ते पुस्तक पावलां आतां. म्हणजे भारतभरांतली. आनी गोंयची तुमी कितलीं जाणां? गोंयची आमी 7 जाणां. 7 जाण. हय 7 जाण आसले. प्रत्येक ब्लॉक वायज एक आसले तशे. म्हणजे तुमच्या त्या पुस्तकान एक बुकलेट शें केलां आनी तातूंत तुमचो उल्लेख केला तुमच्या कार्याचो आनी तुमचो हाचो. सो ते सुद्दां हांव अशें खूब तेजेर सुद्दां खूब हें करता. बरोबर. एक आनंद तो म्हणजे बुकार नांव छापप आनी आपूण कितें केलां हे जगभराक फेमस जावप म्हटल्यार सुद्दां बरोबर मानाची गोष्ट. बरोबर. आनंदाची, मानाची, अभिमानाची गोष्ट. बरोबर. आतांय बी तुमच्या हाज्या मार्फत म्हणजे पंचायती मार्फत फुडें प्लॅन आसतले कित्याक टॉयलेटां केलीं मागीर हें कचरा वेवस्थापन केलें बरें. कितें अश्यो आयडियाज आसात की जेणे करून स्वच्छता आनी जातली गांवांत? आनी कितें प्रॉब्लेम्स आसा लोकांचे? प्रॉब्लेम्स आसा म्हणजे उदकाचे एक आसतले. उदकाचे आसा प्रॉब्लेम. उदकाचे आसा म्हणजे तरी सुद्दां तितकेशे म्हणजे आतां पावसा आमकां नळाचें उदक मेळटा जाय तशें पूण
अशें आमकां आतां कितें करतले शेती बाती करतले जाल्यार तशें लोकांक आमच्या तशें उदक ना तेका लागून ते उदकाचो प्रॉब्लेम मातसो येता. म्हणजे पंचायत करता जाता तितके प्रयत्न करता ते बांद घालून आमकां हे करून दितात पण तितके उदक तशें पावना न्हू ते. बरोबर. म्हणटकच ह्योय बी पंचायती मार्फत इल्ल्यो कामां करतात. तुका आतां तूं जॉईन जाल्लें खंयच्या वर्सा म्हणटा म्हणजे सेल्फ हेल्प ग्रुप जावं कितें महिला मंडळांतल्यान आनी टील आतां तुका सॅटिस्फॅक्शन बरेंच मेळ्ळां आसतलें की कितें आशिल्लें आनी कशें लोकांचें परिवर्तन जालां तें. हांव आसलें तशें म्हणजे एक सादारण बायल अशी म्हणजे घरान रावपी आनी आतां हांव 4 चौगात वयता म्हाका खूब रिस्पेक्ट दितात. बरोबर. हय म्हाज्या तर पंचायत फूल पंचायत गांवांनी हांव खंय गेल्या उपरांत अशें म्हणजे प्रविणा भाभी म्हणून सगळे वळखले वयतात हांव आनी खंय गेल्या उपरांत भाभी अशें म्हणून सगळे रिस्पेक्ट दितात. खंयच्या ऑफिसान हांव गेले जाल्यार मान दितात म्हाका पूण म्हाका तितकेंच खूब बरें दिसता. आनी दोंगुर्ली तुमच्या पंचायत क्षेत्रान बरीच सुदारणा जाली आसतली. म्हणजे लोकांचो कसो रिस्पॉन्स आसता? लोक सदांच सपोर्ट करता आमचे लोक सपोर्ट करतात. आनी ह्या स्वच्छता मोहिमेन ती एक्टिवली पार्टिसिपेट जाता आनी स्वच्छता हाजे परस सुद्दां वाडत वतली अशें दिसता कित्याक आतां लोक खुबसो सुदारला तांकांय बी आमच्या गृहिणींक बायलांक खास करून कितें संदेश तूं दिवंक सोदता? आमच्या गृहिणीक म्हणजे तेंच्यांनी सदांच निवळसाण दवरप आनी आपले घर म्हणजे घरातच ना बसून आपले घरचें काम करून आपल्या भुरग्या बारांक सांबाळून खंय तरी भायर वचून म्हणजे कसले तरी समाज कार्य करून स्वच्छतेची जावं जाल्यार आनी कितें जावं अशें करून तेंच्यांनी फुडें सरप. घरातच ना बसचे पेक्षा भायर सरप आनी कितें तरी करून दाखोवप आपले. आनी स्वच्छतेच्या बाबतीन कितें मंत्र की एक पळय स्वच्छता म्हणजे घाण ही रोगाक आमंत्रण म्हणटात. घाण असली की सहज रोगराई पसरता हें जाता म्हणून बेजीक बायलांनी घरच्यान स्टार्ट करची स्वच्छता हाजेर तूं कितें सांगूंक सोदता? हय तर हांव सांगता की सदांच तेंच्यांनी तो ओलो कचरो आनी सुको कचरो पळय तेजी सदां भर घालप आनी सुको कचरो सेपरेट सदांच सेपरेट दवरप आनी ओलो कचरो सदांच सेपरेट दवरप. ते जर एकीत कडेन करून जर हें करता जाल्यार ते लोकांकय त्रास जातलो आनी सगळे समाजाक त्रास जातलो. सो ते आमी जर बायलां दादल्यांक कितें खबर नासता सो बायलांनीच जर ते केले जाल्यार खरोच आमचो एक म्हाजी पंचायत जावं म्हाजो 70 ब्लॉक जावं म्हाजो गोवा जावं म्हाजो भारत जावं खरोच खूब एक स्वच्छ भारत जातलो. स्वच्छ भारताचें स्वप्न गांधीजीन पळयल्लें ते पूर्ण जातलें. महात्मा गांधीन पळयल्लें तें पूर्ण जातलें आनी जातलें अशीच आमी आशा धरुया. आनी प्रविणा तूं आज हांगा आयलें आनी बरी आमकां म्हायती दिली तुज्या पंचायतीची तुज्या कार्या बद्दल त्या बद्दल तुजे फुडें अशेंच तुज्या हातांतल्यान खूब कामां जावूं तुका भरपूर पुरस्कार बी मेळूं अशें हांव देवा लागीं मागतां. देव बरें करूं. तुमचें मॅडम देव बरें करूं आनी म्हाका तुमी हांगा आपोवन म्हाजो मान दिल्या बद्दल हांव तुमकां बी देव बरें करूं म्हणटा सगळें. थँक्यू.